कीर्तन 60:8 Psalms 68 देवाच्या जैताचे गीत. देव उडता ताचे दुस्मान दुस्पडतात, तसो द्वेष करतले ताचे मुखले पळतात. धुंवर जसो उबोन वेता तशे ते उबोन वेतात. मेण जशे उज्या मुखार कडता तशे देवा मुखार नसत्या मनशांचो नाश जाता. पूण नितीवन मनशां संतोषतात, देवा मुखार उल्हासतात, आनंदान गितां गायतात. सर्वेस्परा गितां गाया, ताच्या नांवाची स्तुती करा. कुपांचेर सवार करतल्यांक माराक तयार करा. सर्वेस्परा मुखार उल्हासान नाचा. आपल्या पवित्र निवासांत असलेलो देव अनाथांचो बापूय आनी विधवींचो सांबाळणार. निराश्रितांक देव बिडार दिता, कैद्यांक सुटका दिवन सुखाक पावयता. पूण बंडखोर सुकाट भुंयचेर रावतात. देवा, तुज्या लोकां फुडल्यान तूं गेलोय तेदना, आरण्यांतल्यान तूं चल्लोय तेदना. भुंय कंपली, मळबान पावस वतलो. देवा हुजीर, सिनायच्या देवा हुजीर. देवा हुजीर, इस्रायेलाच्या देवा हुजीर. देवा, उदंड पावस तुवें धाडलोय. तोकोन गेल्ल्या तुज्या दैजांक नवो जीव दिलोय. थंय तुज्या हिंडांक बिडार मेळ्ळे. तुज्या बरेपणान देवा दुबळ्यांक तूं पावलोय. सोमी दिता आज्ञा, बरी खबर परगडतल्यांचो आसा जमो अगणीत. फौजाचे राय पळतात, वयते पळतात. घरां स्त्रियो लुटीचे वांटे करतात. तुमी गोट्यांनी विशेव घेतात आसता. पारव्याचे पाकाटे रुपयान परजळतात, आनी ताची पाकां भांगारान जगजगतात. सर पदवेदारान रायांक दुस्पटयले तेदना जुल्मोन पर्वताचेर पडोवंक लागलो बर्फ. बाशानाचो पर्वत देवाचो पर्वत. बाशानाचो पर्वत अनेक शिखरांचो पर्वत. तर तुमी अनेक शिखरांच्या पर्वतांनो, देवान आपलो निवास करूंक विंचलेल्या पर्वतांचो कित्याक म्हूण तुमी मोसर करतात. थंय सर्वेस्पर वस्ती करतलो सदां काल. हजारांचे हजार आसा देवाचे रथ. सियोनांतावन सर्वेस्पर आपल्या पवित्र जाग्यार आयला. उंचायेर तूं सोडून गेलोय. कैद्यांक तुवें सांगाता व्हेले. मनशाकडचीं दानां तुवें घेतली. बंडखोर लेगून सर्वेस्परा देवासवे वस्ती करतले. सदैव जावं सर्वेस्पर दिसान दीस आमचो बार तो वयता. देव आमचो सडवणदार. आमचो देव, तारणाचो देव, सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतली निवारता. आपल्या वैरींची तकली, पातकान जियेतल्या खोट्या मनशाची तकली देव फोडून उडयता. सोम्यान म्हळें, बाशानातावन हांव तांकां परतून हाडटलो. दर्याच्या पाताळातावन हांव तांकां परतून हाडटलो. तेदना तूं तांच्या रक्तान तुजे पांय धुतलोय. तुज्या सुण्यांचे जिबेन दुस्मानाचो एक वांटो मेळटलो. देवा, तुजो दाबाजीक प्रवेश तांणी पळयलो. पवित्र स्नानान देवाचो, म्हज्या रायाचो दाबाजीक प्रवेश. मुखार चलतात गवपी, फाटल्यान वजंत्री, मदे डंफटी वजोवपी चलयो. वटसाबेन देवाची स्तुती करा. इस्रायेलाचे जमातेन सर्वेस्पराची स्तुती करा. बेजमी तांचे मदलो निमाणो मुखार चलता. जुदाचे कुंवर आसा तांच्या जम्यान, तशें जेबुलूनाचे कुंवर, नफ्तालीचे कुंवर. देवा, तुजी पदवी परगट कर. आमचे पासत तुवें दाखयल्ली पदवी परगट कर. जेरुसलेमांतल्या तुज्या मंदिराक लागून राय काणिको हाडून येताले. चिम्या मदल्या सौजाक बेश्टय. तशें पाडयांच्या हिंडांक आनी लोकांच्या पडकुळ्यांक. रुपयाची अभिलाषा करतल्यांक पांयांतळा मस्ती. जुजाचो मोग करतल्या राष्ट्रांचो दुस्पट कर. इजिप्ताचो लोक काश्यांची आयदनां हाडून येतलो. इथिओपियाचो लोक देवा मुखार हात उबारतलो. पृथ्वीच्या राज्यानो, देवाच्या मनाक गायन करा.
सर्वेस्पराची स्तुती करा. मळबार पुरविल्या मळबार तो सावार करता. ऐका तसो ताळो गणगणता, ताचे पदवे सो ताळो. देवाची पदवी वळखून घेया, इस्रायेलाचे ताची महिमा, कुपांचेर ताची पदवी. ताच्या पविस्थानान देव प्रतापान भरलेलो, इस्रायेलाचो देव तो. आपले परजेक पदवी आनी सकात दिता, सदैव जावन देव.